जर लायक काम करता डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी गोवा तांच्या मार्गदर्शनात आमची कांदोळची फिरदोस आमचे कांदोळचे गांवचे पंचायतीच्या आदारान सीजन ऑफ क्रिएशन 2024 हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. ताका तुमा समेस्तान माये मोगाचो योग. आमचे मोदे डीसी कन्व्हिनर फादर पॉलमॅक्स परेरा आसा आणि ताच्या सांगाता बाबुर्देली ताची टीम आसा. त्याच बरोबर तांचो एडवायझर मिस्टर जॉन्सन आसा. तुमकां आमी माये मोगाचो येवकार दिता. तुमचो सैम राखपाक सृश्टी सांबाळपाक आनी रचनेची निगा घेवन लोकांक जागृत करून तुमी जायतो भार घेतात. तुमचे अभिनंदन करता आनी ह्या सुवाळ्याक आमी येवकार दिता. आमचे कांदोळचे पंचायतीचो सरपंच प्लेस बाब फेर्नांडीस हांकांय स्वागत करता. तुमचो आनी तुमच्या 5 मेंबर्सांचो सांगार आमकां सदांच आसा. आनी सृश्टी बाबतीन हालीं जो वावर तुमी केला शेतां नांगरून लावन तुमी शेतकारांक उत्तेजन आनी आदार केला तो वावर खऱ्यांनीच तोखणाय करपा सारको. तुमकांय माये मोगाचो येवकार दिता. पाद्री आमचे वाराडांतले तांकांय आमी येवकार दिता. पण तांच्या नांवान सिस्टरी आसा त्या फिरगोसांनी भाव करतली आनी फिरगोसकारां तुमी आमचें आमंत्रण स्विकारलें आनी तुमची कला ल्हान नाटकुल्यांतल्यान तुमी माचयेर सादर करूंक आयिल्ल्या खातीर आरपोरा, पिलें, सालिगांव, नेरूल, कालांगूट, रेश मागूस ह्या फिरगोसकारांक आमी माये मोगाचो येवकार दिता आनी तुमकां बरें येस आमी आवडेता. आमच्या कांदोळच्या दायजाचेर नांव छापून दवरलां. तुमची तोखणाय आमी करता आनी सत्कार केल्या. सत्कार समोरपाक आयिल्ल्यांक समेस्तान आमी माये मोगाचो येवकार दिता. खंयचो सुवाळो मिडिया कवरेज नासतना फुडें वचना. आमचे मिडिया पार्टनर्स गोवन रिपोर्टर, डिजिटल न्यूज चॅनल द गोवन तांकांय आमी येवकार दिता. तांच्या सहकारा पासून तांचे आमी आभारी. सोयपाची गजाल केली म्हणटच झाडां पाल्याचो उगडास कोरी नासतना लावं येतात. आमच्या गांवच्या वाड्यांनी झाडां पाल्याची वखदां विशीं म्हायती हाडल्या ताचो फायदो काडचो. आमचे उजवे वाटेक झाडां पाल्या विशीं वखदांची म्हायती कोणाक जाय आनी ती आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत वेव्हारांत घालून आमकां बरी संदी ताचो फायदो काडून तुमकां उलो मारता. तशेंच आमच्या भुरग्यांनी दोतोरीची भुरगीं जम्या जम्यांनी तांणी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनाक वांटो घेतलो. क्रिएशन, डिस्ट्रॅक्शन आनी सैम फुडाराक सांबाळून कितें करचें आपल्या चितारपाच्या गुणांतल्यान चार्ट्स आनी मॉडल्स तयार केल्यात. ते म्हजे उजवे वाटेक आसा. ताचेरूय नदर घालून अशी चुकना. कांदोळचो गांव सुंदर गांव. तो सांबाळून आमची सगळ्यांची जबाबदारी ओळखून आमी क्लिनस्ट वॉर्ड हो स्पर्धो केल्लो. उमेदीन नितळसाण केल्ल्याक आमी शाबासकी दिता. कचऱ्याचो प्रश्न सगळ्यांक आसा पूण कचऱ्यांतल्यान बरें येवंक जाता. आमची तरणाटी एक मत वापरून वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट ह्या स्पर्धेंत आपली क्रिएटिविटी दाखयल्या आनी थंयसर तांणी ती मेजाचेर दवरल्या. ताचेरूय नदर घालची
आनी स्फूर्ती घेवन आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत वेव्हारांत घालून आमी वावरूया. ह्या समारंभात तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो योगदार दिता आनी रचनेचे सांबाळणार जावन स्फूर्ती घेवन फुडाराची पावलां मारून उलो दिता. A warm welcome to everyone gathered here. Wishing you an enriching time this evening. God bless. आम्ही सर्वांनी दिल्या तुझी बरें पडटा. देवा तुवें सोबीत संवसार रचून आनी आपली रचणी पळोवन संतोश्ट. पूण आतांच्या काळार सृश्टीचेर कांय उपाय उपरासल्यान कशी कोणी पर्यावरण सांबाळचो जावन आसा आमच्या काळाचे एक मोठे आव्हान. सृश्टीचो जबाबदारीन सांबाळ करून देवा तुवें मनशाचेर विस्वास दिवन ताका तुवें दवरलो. पूण मनीस आपलो कायदो आनी तुवें दिवलेली जबाबदारी विसरलो. तरूय आयज ह्या सीजन ऑफ क्रिएशन कार्यावळी वरवीं सृश्टीचें व्हडलेपण ओळखून घेवंक तूं आमकां आपयताय तेन्ना आमी सगल्यांनी हाताक हात दिवन सृश्टी सांबाळचे दिशेन चलून सृश्टीचे राखणदार जावन अशें सृश्टी कडल्यान आमकां सवाल बरेपणां मेळून घेवंक आमकां तुजे कृपेन बोल. आमकां दरेकल्याक आयतें मन आनी काळीज दी. तें आमी तुजे कडेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवान. महिमा बाबा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक. Father Ryan, he requested आमची शाबासकी from the Diocesan Commission for Ecology. Diocesan Commission for Ecology घोडिल्या तांकां 3 वर्सां जाता. This is our third celebration of season of creation in Goa. Every year आमी हो सुवाळो करतात एक किरगोचेन. आमी पयली सुरवात केली सांज देवा, गेल्ल्या वर्साक केले बाणावले आनी आतां आमी नॉर्थ गोवा येयले कांदोली. आनी आमकां आयज कितें खुशालकाय भोगता आयज ह्या तुमच्या कांदोलीच्या गांवांत. आनी ह्या वर्साचो थीम जो आसा वर्वाशाचो. तुमची पिरगोस वर्वाशाची पिरगोस. देवानच आमकां पयलीं बरे भशेन मांडून हाडून दिले. टू होप एंड एक्ट विथ क्रिएशन एट आवर लेडी ऑफ होप चर्च कांदोली. दिसता तो आमी थोडेशे मेमेंटोस आमचे वाटेन काडल्या. आतां सगळी आख्खी घोडेली काय बरें दायज तुमचे कांदोलकाराचे. यू हॅव टू बी प्राउड ऑफ इट. म्हाका दिसता यू डिजर्व अ क्लॅप फ्रॉम युअरसेल्फ. आनी काय तुमचे दायज जे आसा ते सांबाळून दवरपाक जाय. आनी ह्या पासून आयज आमी आयल्या. डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी इज हियर टू टेल यू पीपल ऑफ कांदोली, you have a beautiful heritage.
आनी ती राखपाचें काम तुमचें. भुरग्यांक शिकयात, तरणाट्यांक शिकयात आनी आयज काय बरी तुमची कलाकृती तरेची भुरगीं, तरणाटी आनीक जाणटी म्हातारी पासून काय बरी येवन बराबर मेळून आमची जबाबदारी तांणी बांदून घेतल्या आनी दाखयल्या. ह्या पासून हे आमचे धाकटेशे सांगपाक सोदता आयज म्हजे मुखार आहा आमचो तुमचो सरपंच, तुमचो पाद्रीगार आनी हांव कोणाचो आनी आमची जमात जाली पयली ह्याच हॉलान, पयली जमात इन द मंथ ऑफ एप्रील. ह्याच कारणाक लागून तुमची PSAF पॅरिस सोशल एपोस्टोलेट फोरम हांणी एक उलो दिल्लो, फादर आमची तळी पिड्ड्यार जाता, आमचे शेतां पिड्ड्यार जाता, आमकां सोल्युशन जाय, कितेंय तरी करात. आनीक डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी तेंच घडलेलें आसा, जबाबदारी म्हजेर पडली फ्रॉम द चर्च सायड. आनी त्या पासून आमची जमात विथ द मेंबर्स ऑफ PSAF, पाद्रीगार, पातपूर, प्लेस, सरपंच आनी तेजी टीम द पंच मेंबर्स सगळीं आमी हिंगा बसून डिस्कशन केलें. एक एग्जांपल फ्रॉम एप्रील नाव टू ऑक्टोबर. आतां तुमी त्या शेतान वचत जाल्यार तुमकां पणसां दिश्टी पडटा. गेल्ल्या वर्साक ह्याच वेळार जर तर वचत जाल्यार तुमकां आमची कालाकुटच्या भुरग्यांनी केले ते भशेन वास मारता, घाण मारता. ओके, दे रिमेंबर इन द मंथ ऑफ मे विथ आवर सिनियर एडवायझर, सरपंच आनी पंच मेंबर्स आमी जेन्ना थिंगा पॉस्यूट हॉस्पिटलाच्या भोंवतणी पळोवपाक भोंवताले, काम चलतालें, 3 जाण तरणाटे येयले. ते हिंदीन उलयताले आनी तेणें म्हणलें, म्हाका म्हणलें, क्या चल रहा है यहाँ पे मॉल आ रहा है क्या? हिंदीन म्हणल्यार हिंदी, यहाँ पे मॉल आ रहा है. हांवें ताका म्हणलें, बहुत बड़ा कुछ आ रहा है, क्या आ रहा है? शांत रहो, अक्टूबर नवंबर तक आ जाएगा, देखने आ जाना. अक्टूबर नवंबर तक we have the hope. And तुमकां भांगार दिसली पडटलें. Okay, and I'm proud to say that it was great working with the panchayat, okay, with the dynamic sarpanch, and the team that you have. वर्षी हांव केन्ना पॉलिटिशियन्सांक, पंचायतांक आनी पंचांक, सरपंचाक केन्ना प्रेज करता तुमी पळयलें ना आसतलें. Politicians are far better. According to me, I am not anti-politicians. I am not anti-local leaders. And when we have such leaders, it is my responsibility and my duty to appreciate them. And ताका लागून हांवें पाद्रीगारा कडेन मागून तुमचें सगळें जाल्या उपरांत we would like to as Diocesan Commission for Ecology appreciate, and we would like to present Kandoli as a model for other villages all over Goa. I would like to present Kandoli with Kandoli Panchayat, Kandoli people, Kandoli Church, Kandoli Temple as a model to the Western region. I happen to be the secretary of Western Region Commission for Ecology. Tenche Mukhar, I have already mindla Kandoli ami version kela. This is how it works. Because when it comes to church and politicians, jati dushmaniya hai iska good. When we work together, my dear friends, Kandolkarano, when we work together, there can be wonders. 1st September to 4th October, all over the world. So please, amchi Christian denominations are all Christians together celebrate season of creation, and yeah, season of creation, and we pray for creation. We pray for people who are connected with creation. We pray for all those who take the services of creation. आणि हे करपाक आमी सगळी बाराबर. आणि आयची आनीक एक खासियताय म्हणल्यार आयज आमी क्रिस्तांव म्हणून आयज आमचो बाबू पेटची आमचे बरोबर आसा. एंड द हिंदू कम्युनिटी ऑफ कांदोली हॅज बीन रियली वंडरफुल. शेतां जी आमी उगयल्ली आहा तितून जायते हिंदू तशेंच कॅथलीक फार्मर्स आहा. अराउंड 152 फार्मर्स इन कांदोली. अ प्राउड मोमेंट तुमकां सगळ्यांक की इतल्या शेतकामती 40 वर्सां उपरांत आपली शेतां रोयता जाल्यार एक गर्वाची गजाल.
माध्यम तुझे फुडले पिळगेक तुझ्या भुरग्याच्या भुरग्यांक मोगलेपणी स्वाद घेवन मेळचो आनी वारो घडचो आनी हाकाच लागून आमची कुडी दुयेंसां लागलेली. ह्याच खातीर आमी सगळ्यांनी जायतीं झाडां लावंक जाय. शिशीचे आड बसप म्हणल्यार शिशीचे विसवणटो वॉइस ऑफ वॉटर उदकाचो आवाज सायबा बुगस ही पळय ती येता आपलो कचरो घेवन. उदक जावन आसा जिवीत. आमच्या जिविताक उदक जावन आसा ताका एक देवाचें देण. सोबी सुंदर दर्या नदी शेतां भातां सगळीं देवाची योजना. ही सगळे ही प्लास्टीक आनी गार्बेज घालून नाश करून कित्याक सोदतात? तांती तुमी नुस्तें खायना, तें उदक पियेना, तुमची भलायकी कित्याक बिगाडटा? हें उदक नितळ सांबाळून तुमी कितें उपाय घेतला? The planet that they are on, but I have fallen very sick. My temperature is rising, my species are dying, and my forests are burning. I am losing my trees, and my forests are getting extinct. My islands are disappearing, and I am losing, and I can't live. Isn't there a way to live in peace? Scene 4. Now we would like to hear a conversation between the earth and the factory. Here, let me take your forward. Listen up, folks. Progress and development are essential for human purposes. And we will start today. Today. We will sing this song on repeat. And we do our part for the world that we live in. And we will start today. भुरगेपण आमी काय बरें जाल्ले न्हय. नितळ शितळ वारें माडा बांदून घोरपणें पेंवपाक उदक आडसराचेर. पूण आतां आमच्या ह्या रेवेची झाडाची ह्या उदकाची ह्या दोंगराची आनी त्या शेतां भाताची आनी ह्या सगळ्या पर्यावरणाची आमकां वीट आयल्या. जीव दिसता सोडून सगळे परदेसांत सेटल जावपाक. आणि हो
हॉटेलां बांदल्यात आनी मोदें दिसोंक कावतात पूण हांवें तुमचें लागपाचें पूण आसूं आसूं तेंच बरें जाता. रावत हांव ह्या संवसारांतलें उदक आनी तुमी म्हाका पाड म्हणटात. काय बरी हांव गावताली. सगळो कचरो मजेर सोडला. म्हाका कितली आडवड जाता ती हांव जाणा. हांवें तुमचें पाड मागपाचें. तुमी म्हाका मागतात पूण आसूं तुमचें बरें जावं. रावत म्हज्या हांकां तुमी मनशां म्हाका कातरून दवरला. देवान आमकां देवान आपले रचनेची तोखणाय केली. तिका सोपयली आनी पेटयली. मोगान आनी एकवटीन रचली. आपल्या रचनेची बरे भशेन राखण करून आनी ती सांबाळून आनी ती वाडून सोक शेणली. देवान आपल्या रुपान आनी व्हडा भावान ह्यो मनशाक रचता. ताका तो व्हड बेलांनी फावो करता. गिन्यान चिंतून मन वेंचून हाडून सत्या आपले बरें तें करून परवानगी फावो करता आनी आपले रचनेचे सोबीत सुंदर सोय फुकट फावो करता. सोय आमकां खुशाल करता. जग खाण रावन आनी जगोन सगळ्यांक मेळटा. ह्यो मनशाक आदेश घालता. सोयेक रात आनी सांगात. सोयबा बरोबरचें पूण मनीस कितें करता? पयशे जाय म्हणून हांवें तुज्या वांगडा ऑलरेडी 30,000 घातला. हॅव फन, एन्जॉय योरसेल्फ. गुड मॉर्निंग डॅडी. गुड मॉर्निंग माय गर्ल. आयज इंदिरा गांधी भाशेन न्हेसोन खंय वेता गो? डॅडी आयज एनवायरमेंट डे. ताका लागून एका शिबिराक वांटप होते. ते सगळे बेश्टे बोको मारून तुका काय काम ना गो? ते बेश्टे बोको मारून आनी सांगप सेव एनवायरमेंट, सेव एनवायरमेंट, सेव आवर फील्ड, सेव आवर फॉरेस्ट, सेव दीस, सेव दॅट. व्हॉट नॉनसेन्स. सोनिया तुका खबर ना आमचो एक व्हडलो बिल्डर आनी हेच सगळें काम करून आनी विकून विकून आनी दान दवरून पळयता. हे सगळें करून मारून आमचो कोण कामना दवरून जाय. शेरी म्हज्या बाबा चार फावटीं मदर मारली पडले. लँडस्लायड्स, ग्लोबल वॉर्मिंग, अर्थक्वेक्स, फाटल्या काळांत केरळा भितर घडला तुका खबर आसा? कितले गोडावे कागाळ जाल्या. ताका ही परिस्थिती गोंयांत येवपाक पावल्या. वेस्ट मनीस कितें जाता तें पळय. Yes, really? Why are you wearing your baby sandals?
Fernandez and Charlotte Pali. The second prize to Leslie Fernandez. Nico Fernandez. Carol Fernandez. Third place. Natalia Fernandez. And third place. Congratulations to all the winners. Nazareth will be taking on behalf of the parishioners. I want to read your Act with creation. Once the screen is removed, you will get to see the logo that will result. And a basket of fruit as well to all of you.